एकाडेमिक इयराचे कितें सांगूंक शकता? आमी न्ही ऑलरेडी डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन आनी आमचे चीफ मिनिस्टर जेंचे कडेन हेजे इस्कॉलाचे हे आसा तांकां आमी मुद्दम लेटर केला आनी तांकां कळयलां. तेंच्यांनी एक रेजोल्युशन हे म्हणजे एक सगळ्या इस्कॉलांनी एक सर्क्युलर धाडला आनी त्या सर्क्युलरान तेंच्या म्हटलां शिस्त पासून जे 6वी 7वी हे भुरग्यांक तांकां इस्कॉलान दवरल्या आतां एप्रील मे म्हयन्याचे अशें इस्कॉल आनी मागीर परत इतल्या गर्मेन पळय तेंच्यांनी इस्कॉल दवरता आनी भुरग्याच्या शिक्षणा कडेन जर तांकां दिसता की भुरग्यांक शिक्षणा कडेन लक्ष दवरूंक जाय भुरग्यांक जाल्यार भुरग्यांच्या हेल्थाकूय बी लक्ष दवरूंक जाय. इतल्या गर्मेन खंयच्या इस्कॉलान तुमी पळयशात बेंच बरोबर ना, मागीर फॅन बरोबर ना, 40 भुरग्यां मदीं एकूच फॅन, मागीर दुसरी गजाल आसा टॉयलेट बरोबर ना, नाजाल्यार तेंची जमीन बरी ना, सगळी अशी मोडा तोडा अशी अशें सगळें आसा. इतले सगळें आसतना खरें म्हणून जाल्यार एज्युकेशन डिपार्टमेंटान सगळ्या इस्कॉलांनी वचून व्हेरीफाय करून पेरंट्सा कडेन उलोवन हो सर्क्युलर पास करूंक जाय आसलो. एक 2 जाणांक जाय म्हणून तुमी पास करतात आनी तुमकां जाय तशें हें करूंक जाता. आतां कितें आसा सेंट्रलाक आसा त्या प्रमाणे हांगा घेवंक सोदता. पूण म्हाका एक सांगपाचें आहा सेंट्रलाचो मोसम पळय म्हणजे हवामान जें आसा जे आमकां गोंयान आनी तांकां खूब फरक आसा. थंय कितें आसा आजुनूय मातशी थंडी आहा. एप्रील मे म्हयन्या पर्यंत सुद्दां मातशी थंडी आसता. तांकां गरमी वाडटा ती केन्ना जून म्हयन्यान थंय मरपाची गरमी आसता आनी आमकां ही गरमी आतां आसा. आतांच आमच्या भुरग्यांक आमी भायर सोडूंक सोदिना आनी आमच्या घरांनी एसी कोणाचे आसा ते लोक भुरग्यांक एसीन बिसीन बसयतात हे करतात, भायर वतान धाडिना, घरान आपले कंप्युटर बी दाखयतात नाजाल्यार कितें अशें लागून तांकां घरान बसोवपाचो प्रयत्न करता. आनी तुमी इस्कॉलाक लागून हें करता. तुमकां जर भुरग्यांनी इतलें शिकोवंक जाय म्हणून दिसता मागीर तेंचें हेल्थ बरें आसूंक नाका, हेल्थूय तितलेंच बरें आसूंक जाय. तेंचें हेल्थ जर बरें ना ते कितें शिकतले? पळय गर्मीच्या हितून भुरग्यांक न्हू उलटी जाता, तकली उसळटा, मागीर जेवण पचनासल्या भशेन जाता, भुरगे सामके घोळ येवन पडलेल्या भशेन हे सगळें कोण काडटलो? म्हणजे भुरग्यान अशें जावप आनी मागीर आवय बापायनी हॉस्पिटलांनी काडप अशें दिसता. कित्याक लागून ही आतां गर्मेच्या दिसांनी इस्कॉल जाय? हरशींच आमकां भायर झाडां पोंदां सुद्दां बसता जाल्यार ती गरमी जाता. घरान बसले जाल्यार एसी कंपल्सरी जाल्या लोकांक आजकाल इतली गरमी वाडल्या. झाडां बिडां तुमी सगळीं काबार केल्या, ऑक्सिजन हांगासर कितें धड मेळना आनी ह्या भुरग्यांक व्हरोन तुमी इस्कॉलान बसोवंक सोदता आनी कितें करता? आनी तेंच्यांनी काडलेल्या सेंट्रलाची जी इस्कॉलां हांगा चलता म्हणजे केंद्रीय विद्यालय आसा ही जी चलतात ती म्हणजे सेंट्रलाची एग्जामीची आसता तांकां आनी 8वी 9वी 10वी पळय आसा तेंच्यांनी एक समज संस्कृत सब्जेक्ट घेतलेलो आहा नाजाल्यार फ्रेंच घेतलेले आसा जाल्यार तांकां आतां सडनली एसीसीक कितें सांगलां हेंच्यांनी की तुमी ना हिंदी कंपल्सरी घेवपाची. हें तुमी तांकां पयलींच कित्याक सांगूंक ना? म्हजें म्हणणें हें आसा इस्कॉलाच्या भुरग्यांक 2 इयर तेंच्यांनी वर्सां तेंच्यांनी एका सब्जेक्टाचो अभ्यास करप आनी सडनली आतां तोंडा कडेन 10वेक पावल्या उपरांत तुमी सांगता हें कंपल्सरी घेया म्हणून. हें कितें आसा? हें सेंट्रलाच्या इस्कॉलाचेर तशें दादागिरी केल्ली आसा गोंयच्या भुरग्यांक लागून. तुमी तुमच्या प्रोग्रामांक त्या भुरग्यांक वतान व्हरतात मागीर ती भुरगीं कितली बरी ना जाता. तुमी तुमच्या प्रोग्रामांक लोक येयना, तुमी इस्कॉलाच्या भुरग्यांक थंय हाडूंक लायता, ती गरमी तांकां सोडना. तुमकां 2 दीस अधिवेशन नाका, तुमकां गरमी जाता, तुमकां सगळे त्रास जाता जाल्यार भुरग्यांक त्रास जायना? नाजूक भुरगीं ती तांकां फाल्यां कितें जालें कोण जबाबदार हेका? ना भुरगे म्हणटलो तुमी कितें तरी खाल्लें म्हणून तुमकां अशें जालें, तुमकां गरमी जाली म्हणून तुमी कांय म्हणचें ना. इस्कॉलांनी फॅन आसा, कोणाचो फॅन बंद आसा एका इस्कॉलान जाल्यार फॅन आसा पण तो चलना, वायरींग तुमचें बरें ना, उदक थंय ना, टॉयलेट ना. भुरग्यांक फट करून कितें जालें डॉक्टरा कडेन व्हरपाक ते टिचर आबूज जातात हेवटेन तेवटेन. अचानक एक वांगडाच 2-2 3-3 भुरगीं बरी ना जाली, कोण जबाबदार हेका? म्हणजे आवय बापायनी आतां काम धंदो सोडून हेंच करपाचें, हॉलिडेन ती घरा कडेन बसतली खेळटली करतली. बरें आसा. कित्याक जाय हे सगळें गर्मेच्या दिसांनी इस्कॉल? जून म्हयन्यान आमकां पावसान सुद्दां आमी भुरग्यांक धाडटा तशेंच कितें आसा जाल्यार हें आसा. पण ती थंडाय आसता न्ही, बरें आसता. आमचें मागणें आहा चीफ मिनिस्टरा कडेन, तुमचे कडेन डिपार्टमेंट आहा, बारकायेन विचार करा आनी भुरग्यांक लागून कितें तें बरें करा. भुरग्यांचें हांव परत सांगूंक सोदतां की भुरग्यांच्या अभ्यासा कडेन जितलें आमी लक्ष दवरूंक सोदता तितलें आमकां हेल्थाची भुरग्यांची गरज आसा. कित्याक हे भुरगे आमचे फ्युचर आसा आनी ह्या भुरग्यांचो हेजे कडेन खेळ करूं नाका, जिवनाशी खेळ तुमी करूं नाका. कितें तरी विचार करा आनी स्टॉप करा.